मोग आमकां काळजांत येत जाल्यार आपल्या सा फ्रांसीस असेसी बरी तो कालें करता ताचे वस्तूर समेत बापायक दिता विणगो जाता. म्हाका हो मोग पुरो म्हणून विणगो जावन वचून गोणये वस्तूर न्हेसून दुसऱ्या बसून भीक मागून दुसऱ्यांक खावून शुभ वार्ता परगट करून त्या मोगा पासून जियेता. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां स्वागत करता ह्या एका सतासो उजवाड म्हणल्या कार्यक्रमाक. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. तुमकां वेलकम. देव बरें करूं. आमच्या मदगात जेजू क्रिस्त आसा खंडीत ताच्या प्रेरणा काल सवालाक जापी आमी दिवया. येस सिस्टर, आज क्वेश्चन कितें म्हळ्यार आमी सकट देवाची भुरगीं आतां आनी देव म्हळ्यार मोगाळ. आमी सांगता देव म्हळ्यार मोगाळ, देव म्हळ्यार बॉक्सान येसो. मोगाळ जाल्लो जाल्यार लास्ट 5 वर्सां पयलें कोरोना येवन जायतीं जाणां मेलीं, लाखां काटल्यान मिलियन काटल्यान सगळ्या संवसारांत. आमी देवाची भुरगीं म्हणटा आनी इतलो लोक मेलो. ती ल्हान ल्हान भुरगीं पुरो आसात, तुमी पळयतात ती जल्म थोड्या दिसांनी थंय मरतात. देव मोगाळ जाल्लो जाल्यार कित्याक तांणी मरतात? तांणी पाता की करून. आनी पळयतना आवय बापूय मस्त बरीं आवय बापूय आसतात, पूण तांची भुरगीं पळयतना गल्लीज वाट्यान गेल्या, व्यभिचार आनीच कळपण बेबदेपण, पानोवसो म्हळ्यार सोरोप येवचें अशें नाका जाल्लें जिवीत तांचें जियेल्या. जर तर देव मोगाळ जाल्लो जाल्यार ती आवय बापूय आसले बरी ती भुरगीं बऱ्या रितीन आसती आसली न्ही. आनी तुमी पळोवंक गेल्यार एका दिसा कितलीं एक्सिडेंट करतात, त्या एक्सिडेंटांतले देव आमकां राखतो आसलो न्ही. कितले जाणांक घर ना मोगाळ जाल्लो जाल्यार तांकां घर आनी बरो उदक वचून दितो न्ही. आतां तुमी सांगता देव मोगाळ म्हणून, हें कशें आमकां अर्थ जायना सिस्टर. पळया, तुमी फस्ट सांगलें आमी सकट देवाची भुरगीं म्हणून. त्या पॉयंटाक हांवें सांगितलें जाल्यार सकट देवाची भुरगीं न्ही, सकट देवाची सृश्टी. कोण सकट जेजू क्रिस्त थंय बाबार्थ दवरता तांकां मात्र देवाची भुरगीं जावचें भाग मेळ्ळा म्हणून फस्ट. आनी एक तुमी सांगलें ती पेरंट्सां मस्त बरीं मोगाळ तांकां कश्ट आयल्यात म्हणून. देवाचे उतराक प्रकार पळयचे जाल्यार ह्या संवसारांत बरी म्हणली कोणी ना. जेजू क्रिस्तान म्हळां बरो म्हणलो देव मात्र म्हूण सांगना. पयलीं आमकां कळाचें. आतां तुमी सांगलें ल्हान भुरगीं ती मोगाळ तांणी कितें केलां, बट देव ल्हान म्हणी पळयना, व्हड म्हणी पळयना, खंयचेंय पळयना. देवान पळोवचें तुजें अंतस्करण. देवान तुजी बायली कूड पळयना. बगर हें भुरगें जल्मातानंत आदामच्या बिया वरवीं आयिल्ले वरवीं तें म्हाका वा तुका, तूं एक बापय, तुका एक भुरगें जल्मालें, तुका तें भुरगें पळोवन बारीक खुशी जाता. ताची सोबाय पळोवन मस्त खुशी जाता. आमी पळोवचें गालें बायली कूड मात्र ताचो हांसो पळोवचें पुरो पळयता. पूण मीस जावन सांगिचें जाल्यार तुका भुरगें जल्मालां, बट देवा भुरगें जल्मूना. तें जल्मालां मोडें जावन तूं जल्मालां. कित्याक म्हळ्यार अथम्यांत पाताक आसले वरवीं हर एक मनीस पातकी म्हूण सांगता. तें जल्मातानंत तें पाताक हाडून येता. जल्मातानंत ताचे भितर पाताक आसले वरवीं पातकाचें सैम मरण, पातकाचो सांबाळ मरण. सो पाताक ताच्या भितर आसा. आदामच्या सैमाचें पाताक ताच्या भितर आयलां. सो तें पातकी. पूण आमी पळोवचें ताणें पाताक करूं ना. पूण बाय डिफॉल्ट आमी सकट जल्मातानाय आमी पातकीत. आमचो आत्मो मेला आदामानी येवेन केल्ल्या त्या पातका वरवीं. आदामच्या पातकाचो परिणाम आमचे भितर आयला. सो मरणांत आसले वरवीं थंयसर देवाचो उद्देश एक आसा. देवाचो उद्देश काले म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी देवाची भुरगीं जायचे. देवाचो उद्देश हो न्ही की आमी पिडा गूण जावन ह्या संवसारांत सेटल जायचे वा थंयसर खंयची बायल्या कुडीचें देव थंयसर महत्व दिना. कित्याक म्हळ्यार ही कूड ह्या संवसाराक मात्र, बट देव महत्व दिता खंयचें म्हळ्यार आत्म्याक महत्व दिता. आत्म्याक जीव येजे म्हणून देवाची खुशी. देखून तो देव मोगी वय देव मोग जावन आसा. देव मोग म्हणून आमकां खंयचे ह्या संवसाराचे दिवन थंयसर देव मोग म्हणून दाखयना. कित्याक म्हळ्यार आमी मोग करचें कशें, आमकां आतां तूं बरो लागलय जाल्यार म्हाका कितेंय बरें दिवन तुका मोग करचें म्हणून आमी चिंता. पूण देवाचो मोग कालें आमकां कळाचें जाल्यार सोमच्या वांचनांत चॅप्टर 3:16 थंयसर सांगता देवाचो मोग कितें सांगता. जोमचो वांचन चॅप्टर 3:16. देवान संवसाराचो असो संसार म्हणटाना आतां आमी म्हणटाना संसार म्हणटा. संसार म्हळ्यार हांव आनी तूं म्हणून आमी काणगेचे. हांव आनी तूं संसार म्हणटाना आमी आतां म्हणटा आतां कोणी मोग करतल्याक मोग करणाराक आमी काले म्हणटा.
तुमचो म्हजो संसार म्हणटा तशें काणी घेवचें त्या रितीन सांगला हांगा ओके तूं एक संसार देवाचो संसार म्हणल्यार तूं वैयक्तीक रितीन तूं ओके थंयसर इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताणें एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. कित्याक ओपून दिलो? जेजू क्रिस्ताक ओपून दिलो कित्याक म्हणून सांगला ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक ताका सतमंतल्या म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक म्हज्या बदलाक म्हणून सतमंतल्या कोणी नाश जावं नजो बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. देवाचो उद्देश इतलोच की आमी सगळ्यांनी सस्नीक जिवीत जोडीचे म्हणून जेजू क्रिस्ता तें बावडता धरून पूण आमकां जालें म्हळ्यार आमकां सूख समजूणी आमच्या भितर आसले वरवीं आमी मनशाच्या सैमान पळोवचें आमचो मोग कंपेर करचो. आमचो मोग मोगूच न्ही आमचो मोग स्वार्थ भरीत. देवाचो मोग तो त्यागाचो मोग तो वन सायड लाव म्हणटात त्यागाचो मोग ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिला आनी कितें जोडीचें सस्नीक जिवीत जोडीचें. आतां एक भुरगें जावं दी वा व्हडली जावं दी कोणी जावं दी ताणें बाचाव जायचें म्हणून आतां भुरगें मेलें आतां तर भुरगें मेल्लें एमकोंडाक येता की सर्गाक येता की म्हणून आमी विचारचें तें देवाक वता ताची काकूळट ताची कृपा आमकां सांगूंक जायना तें भुरगें एमकोंडाक गेलें वा खंय गेलें आमकां सांगूंक जायना वा कोणी मनशा भशेन आमकां जज करूंक जायना पूण म्हाका आनी तुका दुसऱ्यांच्या सोडया म्हाका आनी तुका कित्याक दवरलां 7 जाणां जा धारण जोड देखून सांगता देवाचो उद्देश तुमी पळयल्यार कोणीय नाश जावं नजो म्हणून आसा. आमी जिंचे नाश जाले म्हळ्यार ह्या संवसारांत काली जावन जालें नाश तशें न्ही. नाश खंयचो नाश सस्नीक नाश आसा. सस्नीक नाश कोण खंयचो नाश त्या एमकोंडाचो उजो त्या उज्याक वचून नजो कोणीय त्या उज्याक वचून नजो म्हणून ते सस्नीक मरण ह्या जिवितांत तें अनुभव जायचे जिवीत आमच्या भितर येचे देखून 1 तिमोथी तुमी पळयला 1 तिमोथी चॅप्टर 2:4 थंयसर बरोवन आसा चॅप्टर 2:4 1 तिमोथींत देवाचो उद्देश हो 2:4 वय 2:4 1 तिमोथी चॅप्टर 2:4 कित्याक सोमेस्त मनशांनी तारान जोडीचंय सोमेस्त मनशांनी ह्या संवसारांत कोणी ते जात कात ना वेगळी जात कात ना एकल्या मनशांनी कालें तारण जोडीचे सस्नीक जिवीत जोडीचे म्हणून आणि स्वताची वळख घेजय म्हणून ताची अपेक्षा स्वताची वळख जायचे जेसू क्रिस्ताची वळख जायचे म्हणून तसो उद्देश आमी ह्या कुडीच्या विशयान चिंतून आसा बट देवान पळोवचो आमचो आत्मो तो नव्यान जल्मा लागीं पळोवचो तितल्यांत पळयता दुसऱ्या खंयचेंय पळयना. सो आमच्या दिश्टीन आमी कितले बर्थडे गेल्यात न्ही बायलान आमकां बर्थडे करीत बट आत्म्यांत जल्म जाला लागीं देवाच्या आलोचन तुम्ही आता सांगले बरी आत्म्या विशांत खंडीत आमी हांगा पळोवचे आमच्या कुडी विशांत खंडीत देखून आमकां पळयतना हें कित्याक जालां म्हणून भोगता पूण आत्म्या विशयान आमी चिंतल्यार पळय केदाळ आमकां नवो जल्म मेळटा आत्म्यांत आमी वाडता न्ही तेन्ना आमकां कळटा की हो देव कितलो बरो जावन आसा तें कोणीच करचें कोणें वता गे देवाचो मोग आमच्या भितर हाडचें तें पवित्र ज्ञान रोमाकारान बरयल्ल्या पत्रांत आसा चॅप्टर 5:5 थंयसर बरयलां गे कितें बरयलां 5:5 रोमाकारान बरयल्ल्या पत्रांत असलो बरो असो आमकां निराशी करिना ओ बरो असो खंयचो बरो असो ते मुखार फाटल्यान तुमी वाचून येचे जायली आतां आमकां घर मेळटा बंगलो मेळटा विजा मेळटा पासपोर्ट मेळटा तो बरो असो न्ही बगर सस्नीक जिवीत असो बरो असो आसा जेसू क्रिस्त बेगीनच येता म्हाका आपूण उरता ओ बरो असो ह्या बरोवशान जिवंक आपयल्ली क्रिस्तांव आमी म्हणटा न्ही जेजू मेलो जेजू जीवन जालो जेजू नव्यान येतलो ओ आमचो बावाडत म्हणून आमी बावाडताची उत्सारणी करता हीच आसा की बावाडत आज मागणें आसूं वा खंयच्याय भक्तीक कामाचो खंयचो उद्देश एक्चुअली ही निरीक्षा येयची आमची ते पूण ती निरीक्षा ना ब्रदर ओके मुखार सांगता पळय निराशी करिना कित्याक आपल्या देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र मुखांत देणे गिफ्ट आतां तुमी घाले म्हणलें देव मोग करना म्हणलें करेक्ट गे मोग करतल्यांक मात्र न्ही गिफ्ट दिता तो कोण न्ही सक्कड भुरगीं न्ही सक्कड भुरग्यांक मेळना भुरगीं न्ही एक्चुअली भुरग्यांक मात्र गिफ्ट दिवचें आनी ते गिफ्ट म्हणटा गिफ्ट जेजू क्रिस्ताक बली भेटोवन ताणें कालें तिचें म्हणल्यार गिफ्ट आनी ते गिफ्ट कोणा मेळना पवित्र मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दारान वतला गिफ्ट काले दिला पवित्रज्ञाक तो मोग जाणा जेजूचो मोग म्हज्या काळजांत देवाचो मोग म्हज्या काळजांत वता ना जाल्यार आमकां अशेंत तुमी सांगले बरी देव मोग न्ही
तर पुरं करून दिजे ने आम्ही त्या रीतीन जज करता. तशें न्ही, तशें न्ही. बगर हो मोग आमकां काळजांत येत जाल्यार आपल्या सान फ्रांसीस असिसी बरी तूं कालें करता ताचे वस्तू समेत बापायक दिता, विणगो जाता. म्हाका हो मोग पुरो म्हणून विणगो जावन वचून गोणी वस्तूर न्हेसून दुसऱ्यां बसून भीक मागून दुसऱ्यांक खावून शुभ वार्ता परगट करून त्या मोगा बसून जियेता. पूण आज आमी म्हणचो गोंयचो मोग जे सुतावन मोग हेजे देव मोग आमच्या स्वार्थाच्या रितीन आमकां बरें जायचें, आमकां बरें जायचें, कोणाक बरें जायचें आमकां मात्र नेबरांक जावन नजो बरें ते नासायचें. खोल उद्देश पळया. देवाची भुरगीं तशीं जियेतात की ना, तर आमी सृश्टी देवाची भुरगीं ह्या पवित्रत्म्या मुखांतर तूं मोग जोडलेलीं जातात. मोग आमच्या मुखांतर येता. पूण निजान आमी परीक्षा करून पळोवया देवाची भुरगीं ही सैतानाची भुरगीं. सैतान आयिल्लो तूं नाश करूंक बिबाड करूंक, पूण जेसू क्रिस्त आयिल्लो सस्नीक जिवीत दिवंक. हांव आयलां जीव दिवंक. पळया जो आमच्या वंजलान तुमी पळयल्यार कळटा जॉन 10:10 क्लियर आसा, क्लियर आसा. पातकाचो सांबाळ मरण सैतान नाश करूंक आयला. सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी बिबाड करूंक. पळय सोर येता वता आमकां, तो नाश करूंकूच येता. आतां कितले की संवसारांत आसता कितल्या क्रिस्तांवांची जिणी नाश जावन आसा. म्हळ्यार संवसाराच्या रितीन हांव सांगिना तुमचे गर्व येता ते म्हाका गोत्तू ना, बट नाश म्हळ्यार सस्नीक नाशा विशयां तुमकां सांगता. तो येता बिबाड करूंक. तुवें बादशाह जावं नजो, तुवें बादशाह जावं नजो. ताचो उद्देश तितल्यान की तुवें बादशाह जावं नजो, तुवें सस्नीक जिवीत जोडूं नजो. तो कितें करता म्हळ्यार ते तशें तूं दवरा. लुकाचो वांजेल चॅप्टर 8:12 थंयसर क्लियर सांगता तुमकां. कितें सांगता पळया 8:12 मेरेर पडलेलें बी म्हळ्यार उतार आयकतात ते. आतां आमी आयकून आसा उतार आयकतात. तुमी युट्यूबांत आयकूंक पुरो, तुमी खंय पुरो वचून आयकूंक पुरो, उतार आयकतात. शासनीक जिविताचें आयकनात पूण उतार आयकतात. जर तर तुमी शासनीक जिविताचे उतार आयकल्यारी ओके कांय पूण तांणी सत म्हणून बादशाह बी जोडीन अशें. सत म्हणून बादशाह बी जोडून वचो, सस्नीक जिवीत जोडून वचो म्हणून कालें करता म्हळ्यार देवसार येवन तांच्या काळजांतले उतार तक्षण काडून व्हरता. तक्षण काडून व्हरता. म्हणजे काळजाचें कंडिशन बारीक गरजेचें. फर्स्ट हांवें आयकून जे उतार गोत्ता आसा जे म्हाका. सो थंयसर कालें सांगता म्हळ्यार सोर येवच्या काल्या की फकत सोरता, कालें सोरता, तुजे भितर उतार सोरता. तूं आयकल्लो संदेश सस्नीक जिविताचो संदेश ह्या संवसाराचो संदेश सोरिना तो. संवसाराचो संदेश तो दिवचो ताणें, बट जर तर तुवें आयकल्यार कैमनी जेजू क्रिस्ता विशयान तुवें आयकल्यार तो सोरता काय नाश करता. पूण जेजू क्रिस्त कित्याक आयला? पूण जेजू सांगता हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतोच्या मापान ते मेळो. तर इतलो बरो देव हांव आयलां जीव दिवंक, म्हजो प्राण दिवंक, म्हजें रगत दिवंक, तुमकां मोलाक घेवंक. जेजू म्हणटा हांव आयलां बरोवन तुज्या मापान. तर तुका जिवाची गरज आसा भावा भयणी, तुजे भितर जीव ना, जीव ना आत्म्यांत. तर आमकां आज कालें सांगता म्हळ्यार ब्रदर तुका जीव जाय. न्ही वो आतां जीव आमकां कसो मेळटा? कसो जीव कसो मेळटा म्हळ्यार पळया पेद्रू बरयल्लें पयलें पत्र चॅप्टर 1:23 थंयसर क्लियर रितीन सांगता. 1 Peter chapter 1:23. कारण सासनाक जियेतेल्या आणि बाळतेल्या देवाच्या उतरा मरिपात तुमकां पुनर्जल्म लाभला. म्हळ्यार जिवीत, जीव खंयच्या वरवीं जिवीत मेळटा? देवाच्या उतरा वरवीं. तुमकां एक्झाम्पल सांगता ब्रदर, व्हडलें एक एक्झाम्पल, व्हडलें एक अद्भुत म्हणयत ह्या संवसारान कोणायकीच करूंक जायना तें अद्भुत. खंयचें म्हळ्यार मोरी गर्भेस्त जाता म्हळ्यार तिका गाब्रिएल दूत
थंयसर संदेश दिता. ती स्वताचो संदेश ऐकता, स्वताचो संदेश ऐकता मात्र न्ही, ऐकून थंयसर पवित्रत्म तिका कुमो करता. हें कशें जावचें म्हण विचारता ती. पवित्रत्म तुज्या वयर येतलो म्हूण सांगता आनी ती तो संदेश तिच्या काळजान स्वीकार करता. स्वीकार करणं ते उतार कितें जाता, तिच्या गर्भान मास जाता. जेजू क्रिस्त तिचे ते जल्म घेता. ते ह्या संवसारान कोणाक करूंक जायना. मनशाच्या बिया वरवीं न्ही, देवाचे उतार म्हणल्यार बिया वरवीं जाता. तिचे वरवीं जावना. देवान तिका कृपा दिली, कृपेन भरलेली म्हणटाना देवान तिका कृपा दिली ते स्वीकार करूंक. तशेंत आमी केदाळा ओ स्वताचो संदेश ऐकता. कोणी एका दुता मुखांत आमकां मेळूंक बरो, देव दिता की खंडीत दिता, कित्याक म्हळ्यार हरी एकल्यानी बाचावी जोडीचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आणि हो संदेश तू ऐकत असताना तुझ्या भितर बावाड येता. संदेश ऐकल्यावर बावाड येता म्हणून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 10:17 आसा. हो संदेश ऐकताना तुझ्या भितर पवित्रत्म ते कुमो करता तुका. मोरी माईन कुमो केले आणि तिने स्वीकार केलो. तिच्या काळजान फस्ट मास जालें आणि मास जाताना तिने काही झुजे विशान जिंकलें गे, म्हाका काजार जाता गे म्हूण चिंतलें गे, म्हाका पात्र येतात म्हूण चिंतलें गे. खंयचेंय चिंतू ना, खंयचेंय ना मांडात, माथ्यान नांत ना, एकूच चिंतलें हो संदेश उजवाड. तशेंत केदाळ आमी हो संदेश ऐकता. हो संदेश ऐकून सो संदर्भ मेळटा. ऐकूंक मेळना जाल्यार बायबल काडा वाचा, पत्रिका वाचा. तुमकां शुभार्थ अर्थ जायचे जाल्यार रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्र हांव वाचा, समजता. आणि हो संदेश तुम्ही ऐकत असताना तुम्ही वाचताना तुमकां ऐकता. ऐकून खंडीत जावन पवित्रत्म तुमकां कुमोग करता आणि धवळ तुमच्या काळजांत म्हणल्यार तुमच्या आत्म्यांत तो मास जाता. आत्मो नव्यान जल्माता आणि आत्म्यांत जीव येता. ओके. कशें भुरग्याक पळय, भुरगें भायर आयलें पण तूं जीव आसा की म्हूण रडाचें न्ही, तशेंत ताचे उपरांत ताचे सिम्पटम घालें. तो जल्म आल्यार जीव जोडल्या उपरांत सिम्पटम जायत आसा. 1 Peter chapter 2:1 खाला आसा सिम्पटम. देखून कोटेपण, दागो, कपाटीपण, मसर, निष्कुचार उलोवणे सगळें तुम्ही सांडा. नोवेन्स ना 1 Peter की अभय करेक्ट. 1 Peter 2 या 2:1 नोवेन्स जल्मल्या नोवेन हे इम्पॉर्टंट. नोवेन्स जल्माल्या बाळका बरी अपुट्ट आत्मिक दुधाक मात्र तुम्ही लालेया. अपुट्ट आत्मिक दुधाक लाले म्हळ्यार अटपुट्ट दूध जाय म्हणून तुमकां बघता जल्माल्यार नव्यान जल्मताना ह्यो संदेश ऐकून तुम्ही नव्यान जल्मल्या उपरांत खालें वतात. पयलींची तान कशें भुरगें पळय दुधाक ताका दूध काही आमकां ना अर्द्याक दवरल्या पुरो ते चिंता कशें जीव ताका. तशेंत आतां जर तर मरण अनुभव केला ते जीव जाय म्हणून बघाना, आत्मिका पुट्ट दूध जाय म्हणून बघाना, पूण आत्म्यान जीव आयल्या उपरांत देवाचे उतर वास्या जेजूक जाणा जाया, जेजू कोण म्हणून आमकां अत्रेक भितर ताटता पवित्रत्म. सो हे एक सिम्पटम. अशें बाचावाचे जिणेंत तुम्ही वाडतेल्यात. पळया बाचावाची जिणी आसा ही सत उतरां सत ह्या उतरान पोटना जायली ही सत. पूण आमच्या मतींत ह्या संवसार पळोवन संवसाराच्या मनशांक पळोवन आतां तुमी सांगिल्लें बरी देव मोग म्हणल्यार आमचे एक कॉन्सेप्ट आसा. देव मोग म्हणून तुका कळाचे हे वास, देवाचो मोग तुका कळाचे हे अर्थ कर. खंडीत पवित्रत्म तुका उमो करता. न्ही तुम्ही सांगल्या प्रकाराने मुखार कळटा तेंत ओके निजाय की सोमी कितलो दयाळ म्हणून तुमीच आतां बघून सांगा. खंडीत नव्यान जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक मात्र ताच्या बापाचो मोग अनुभव करूंक जाता. भुरगेंत जल्माना जाल्यार बापाक जल्माना जाल्यार कशें ताचो मोग अनुभव करूंक जाता. येस येस देव बरें बरोबर देवाक जावं वर्गा. येस.